तर आयज आमकां पलसकट्ट्या हांगासर येवचें पडलें. दारबांदोल्यान हें पडटा, पूण कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा पळय ती सांवड्डे, गणेश गांवकाराची कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा. आतांच आमी एक प्रोटेस्ट केलेलो पळय तो मिराबाग सांवड्डे. थंयसर 49 दीस लोक एजिटेशनाक बसले आनी तेन्नाच तेंचो तो प्रोटेस्ट आहा तो सक्सेसफूल जालो. तर आयज हीं बसलेलीं आहा, काल बसलेलीं तीं, आनी काल पयलो दीस न्हू तेंचो. तेच्या पयलीं तेणी प्रोटेस्ट केलेलो, पूण तेंकां आश्वासन दिलेलें की हें तेंचें सोल्युशन दितलें म्हणून, आनी तेच्या उपरांत तेंकां ते कितें ते चालीक लायतले म्हणून. तें जावंक ना म्हणून ते आतां पुत्तून बसलेलीं आहा. आनी हिंगा इशू आहा म्हणत जाल्यार तुमकां सांगूंक सोदतां, ती फॅक्ट्री आहा एक पोल्ट्री म्हणटा ती, आनी ते म्हणटा कितें फकत तेका पिलां पोसपाचीं आसलेलीं आनी मागीर तीं विकपाचीं आसलेलीं. मागीर म्हणटा तेचें चिकनाचें काम सुरू केलें. तरी आसतना म्हणटा ती हांगासर तेंकां कांय प्रॉब्लेम नासलो, पूण मागीर आख्ख्या गोंयचो सबंद गोंयचो तो वेस्ट आहा पळय तो हाडून हांगासर लागलो आनी सारें करपाक लागलो. तेन्ना तेंकां प्रॉब्लेम जावपाक लागलो, कित्याक हिंगा आख्खें फूल पोल्युशन जावपाक लागलें. आमी गेलेलीं फुडें, आमकोडें थिंगा वचोंक जावना, कित्याक वास सारको चड मारता. आनी तो म्हणटा खंयच्या टायमार केन्ना वास येत खबर ना म्हणटा. आनी काल दोनांक ती हांगासर पळोवपाक येयलेलीं, एकले बायलेक उलटी पासून जाली म्हणटा. आनी तेणी कागाडी केल्यो सगळ्यां कडेन, पंचायती कडेन कागाडी केल्यो, पोल्युशन बोर्डा कडेन कागाडी केल्यो, हेल्था कडेन कागाडी केल्यो, सगळ्यां कडेन केल्यो. सो पांय तेणी हूंय मारपाक जाय तितले मारले. आनी आयज ती हो तेंचो दुसरो दीस हें इनडेफिनेट स्ट्रायक तेंचें आसतलें. तर हें इनडेफिनेट स्ट्रायक तेंचे सुरवात जालेली आहा. आनी तेणी म्हणलां ज्या पर्यंत तेंचो प्रॉब्लेम सॉल्व जायना त्या पर्यंत ती हांगासरलीं उठपाची ना. तेणी ऑलरेडी सोल्युशन दिलेलें की बाबा तो भायलो वेस्ट आहा तो हांगासर हाडनाका म्हणून. पूण तो कोण मालक आहा पळय तो फॅक्ट्रीचो, तो आयकोंक रेडी ना. तो आपल्याक जाय तें करता, थोडे दीस मागता, मागीत आहा आनी हें वाडयता आहा. तर तेणी ताका ऑप्शन दिलें, ऑप्शन दिवन पासून तेंचें तो आयकना. तर आयज लोक म्हणटा हे की ज्या पर्यंत ती फॅक्ट्री बंद जायना त्या पर्यंत ती उठपाची ना. आतां ही हांगासर बसलेली आहा, ही वाट आहा पळय ती त्या फॅक्ट्री कडेन वयता, आनी तेणी ही वाट ती सद्याक बंद केलेली आहा. आतां सरकारा कडेन एकूच प्रश्न आहा, जेन्ना लोक हेजेर रस्त्यार येता तेन्ना ही तुमची ड्युटी जाता. तुमी येवन तांकां मेळचें, तेंचें आयकोचें, आनी तेन्ना तांकां कितें आयकोन तांकां कितें जाय पळय तें दिवचें. कित्याक लोकशायेन आमी आहा. आमी म्हणटा लोकशाही ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल एंड बाय द पीपल. पूण हांगासर कितें जालां, कितें कॅपिटलिस्ट जे आहा, बिजनसमॅन जे आहा, तेंचें सरकार जालां काय अशें दिसता. आयज हे धनगर कम्युनिटी आमची गोंयची, हे धनगर कम्युनिटी सगळ्यान एसटी कम्युनिटी जे ते हितून पडटा. तर आयज ते हांगासर येयलेले आहा. आमी पयलेलें चिमला एसटी कम्युनिटी येयले, मागीर मिराबाग बहुजन समाजाचे येयले, आनी आयज हे धनगर कम्युनिटीचे येयलेले आहा. तर बारीक लोकांक कितें त्रास करता काय हो सरकार, हें तरी एक मोठो प्रश्न आहा. आनी आमी सजमता ह्या माध्यमांतल्यान जो मेसेज दिता, हांकां 100 दीस लायनाका. चिंबलकारांक 44 दीस लायले तुमी, मिराबागकारांक 49 दीस लायले, हांकां 100 दीस लायनाका. कित्याक हांकां जो न्याय आहा तो न्याय तुमी बेगीन दिवचो पडटा. कित्याक एका फॅक्ट्रीक लागून हिंगा 70 गांव लोकांक आख्ख्या गांवांक त्रास आहा. तर एकल्याक लागून सगळ्यांक त्रास कित्याक जावप हो मोठो प्रश्न. आनी सरकार म्हाका दिसता सरकाराचे हें दोळे उकडटले म्हणून पोंडा बायपोल आहा पळय तें इम्पॉर्टंट न्हू. तें जिकलें ना जिकलें तें इम्पॉर्टंट न्हू, हें इम्पॉर्टंट. हांकां स्वास घेवपाक मेळना, हो पळय हो स्वास आहा तो स्वास घेवपाक मेळना. तर हें तेचो बेजीक ह्युमन रायट्स. आनी म्हाका दिसता जरी तो सरकार आयकना, गोवा ह्युमन रायट्स कमिशन तुमी तरी जागी आहा. तुमकां म्हाका दिसता तुमी हांगासर पयलीं येवपाचें, कित्याक हेंचो ह्युमन रायट्स वायलेशन जालेलें आहा. स्वास मेळना ताका, स्वास बेजीक स्वास जरी तर आमकां स्वास मेळना, हो तो बेजीक रायट तर आमकां मेळना जाल्यार म्हाका दिसता सरकार तर उठना, गोवा ह्युमन रायट्स कमिशन तुमी उठचें पडटलें. आनी तुमी हांगासर येवन तेंची वासपूस घेवची पडटली आनी तांकां न्याय दिवचो पडटलो. इतलें सांगून माणकुलें गोवा खातीर मान्युअल वाज सायन ऑफ करता. कितें सांगूं सोदता? एक हें आशिल्लें की आतांच आमी आयकलें की जो फॅक्ट्रीचो ओनर आसा तो म्हणटा की 5 जाणांक हांगासर सायडीन येवन मेळा आपल्याक, आपूण उलयता. आमी जायते फावट पयला खंय प्रोटेस्ट जाले, खंय इशू जालो जाल्यार सीएम सांगता एक 5 जाण हे आपल्याक मेळा म्हणून. सो आतां हे सगळे सीएमाक फॉलो करता अशें दिसता तुमकां? 5 जाण मेळप म्हणत जाल्यार हांगासर 70 घरां आहा म्हणटा तीं. 70 घरांतलीं एकूच तर समज तर दरीत जाल्यार 70 जाण जाता, 5 जाण जायना. आनी म्हाका दिसता हें पळय 5 जाणांचें कितें आहा न्हू, तें बूथ पळय तें सीएमान लायलेलें आहा. हें म्हाका दिसता व्हायरल जायत वयता, हें बूथ सगळ्यांक लागत वयता. पूण हे 5 जाण कुशीन काडून एक कितें फूट घालपाचो कितें तरी प्रयत्न आहा हो तरी म्हाका दिसता. आनी म्हाका दिसता हे लोक ते बळी पडपाचे ना.
हे लोक तेणी जे भाशेन ती उलयल्या आनी बायलां खास करून जी बायलां पळय पोट तिडकीन उलयल्या म्हाका दिसना ती बळी पडटली म्हणून 5-5 जाण कोणाक उलोवंक जाय हांगासर यो हे पळय बसलेलीं आहा सगळीं हांगासर यो आनी हिंगासर तांकां कितें आहा पळय तें तेंचें आयका आनी तें तुमी कितें कोत्तले पळय तें तांकां सांगा सगळ्यांच्या मदें जावन दी 5-5 जाण कुशीन वचोन हो फूट घालपाचो हे प्रयत्न करपाचो आनी आमी गोंयकार एक आहा आनी एक आमी सद्दां आसतले हें इतलें मात तेणी मतीन दवरलें.